नारायण नावतीन राज्य वेंचणूक आयुक्तपद घेवपाक न्हयकार दिला. ताका लागून सरकारान कांय नांवांचो विचार सुरू केला. आदले वित्त सचीव दौलत हवालदार, आयएएस अधिकारी मिहीर वर्धन, अरुण देसाय, रमण मुर्ती हांच्या नांवांचो विचार सुरू आसा. राज्य वेंचणूक आयुक्तपदाक नागरी सेवा अधिकारी पदाचो 20 वर्सांचो अणभव लागता. तो आपल्या कडेन ना म्हूण आपूण हें पद स्विकारपाक शकना म्हण नारायण नावती हांणी स्पश्ट केलां. दौलत हवालदार हांणी ह्यान पयलीं राज्य वेंचणूक आयुक्त म्हूण काम केल्लें आसा. शेनवारा कायदो सचीव चोखाराम गर्ग हांणी वेंचणूक आयुक्त पदाचो अतिरिक्त ताबो सोडिल्लो. ताका लागून नवो वेंचणूक आयुक्त निवडपाची प्रक्रिया सरकारान सुरू केल्या. वेंचणूक आयुक्त पदावेल्या अधिकाऱ्या कडेन दुसरी जापसालदारकी आसपाक फावना अशें सर्वोच्च न्यायालयान स्पश्ट करतकच चोखाराम गर्ग हांणी राज्य वेंचणूक आयुक्त पदाचो ताबो सोडलो. RTX Goa, bureau report.